नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयांतल्या शेतकी वेवसायाक चालना दिवपा खातीर सरकारचें शेतकी खातें कटिबद्ध आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. विन्सन वर्ल्डान आयोजीत केल्लो 15वो गोंय मराठी फिल्म फेस्टिवल 2024 7 ते 9 ऑगस्ट मेरेन पणजेच्या आयनॉक्स आनी माकनीज पॅलसांत जातलो. गोवा फॉरवर्ड विद्यार्थी संघटनेन राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यांतल्यान गोंय विद्यापीठाक थेट बस सेवा सुरू करपाची मागणी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान गोंया खातीर 7 ते 10 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. गोंयांतल्या शेतकी वेवसायाक चालना दिवपा खातीर तशेंच शेतकामत्यांक आधारभूत किंमत दीत तांची सर्वांगीण उदरगत घडोवन हाडपा खातीर सरकारचें शेतकी खातें कटिबद्ध आसा. सरकार शेती वेवसायाक चालना दिवपा खातीर येवजण्यो राबयता. ताचोच परिणाम म्हूण सध्या गोंयांत शेती वेवसायांत देवपी तरणाट्यांची संख्या वाडत आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोंय सरकार शेतकी खात्या वतीन सांखळी रवींद्र भवनान आयोजीत कृषी पे चर्चा हे कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या सांगातान दिवचल मतदारसंघाचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. शेतकी खातें शेतकामत्यां खातीर तशेंच शेती वेवसायाक चालना दिवपा खातीर येवजण्यो राबयता. ह्या येवजण्यांचो लाव घेवन शेतकामत्यांनी उदरगत घडोवन हाडपा खातीर यत्न करपाक जाय अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. विन्सन वर्ल्डान आयोजीत केल्लो 15वो गोंय मराठी फिल्म फेस्टिवल 2024 7 ते 9 ऑगस्ट मेरेन पणजेच्या आयनॉक्स आनी माकनीज पॅलसांत जातलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत ह्या महोत्सवाचें उक्तावण करतले जाल्यार अभिनेते संजय दत्त मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. महेश मांजरेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्ल्या आनी गोंयांत शुटींग केल्ल्या बंडखोर ह्या सिनेमाच्या संवसारीक प्रिमियरान ही कार्यावळ सुरू जातली. मराठी सिनेसृश्टींतले फिल्म स्टार ह्या महोत्सवाक हाजीर रावतले. गोवा फॉरवर्ड विद्यार्थी संघटनेन सोमारा कदंब येरादारी महामंडळाच्या वेवस्थापकीय संचालकांक निवेदन सादर करत राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यांतल्यान गोंय विद्यापीठाक थेट बस सेवा सुरू करपाची मागणी केल्या. काणकोण, सत्तरी, दिवचल, धारबांदोडा आनी दुसऱ्या गांवगिऱ्या तालुक्यांतल्यान विद्यार्थ्यांक सकाळीं 4 उठून 3-4 बसी बदलून गोंय विद्यापीठाक वचचें पडटा. परत येतना लेगीत तशेंच त्रास सोंसचो पडटा, जाका लागून वेळ, पयशे आनी मानसीक तणाव वाडटा अशें संघटनेन म्हणलां. ही बस सेवा सुरू करपा खातीर 15 दिसांची मुदत संघटनेन कदंबा महामंडळाक दिल्या. ऑगस्ट म्हयन्या खातीर आश्वासना प्रमाण बस सेवा सुरू जाली ना जाल्यार राज्यभरांतल्या विद्यार्थ्यां कडेन चर्चा करून आंदोलनाचो निर्णय घेतले अशी शिटकावणी गोवा फॉरवर्ड विद्यार्थी संघटनेन दिल्या. एक राष्ट्र एक वेंचणुकेचेर संयुक्त संसदीय समिती 10 आनी 11 जुलयाक गोंयांत 2 दीस खोलायेन चर्चा करतली. संविधान 119वें दुरुस्ती विधेयक 2024 आनी केंद्र शासीत प्रदेश कायदे दुरुस्ती विधेयक 2024 हांची तपासणी करपी संयुक्त संसदीय समिती 10 आनी 11 जुलयाक गोंयची 2 दिसांची अभ्यास भोंवडी करतले. एक राष्ट्र एक वेंचणुकेच्या प्रस्तावाचेर देशभर चालू आशिल्ल्या सल्ला मसलतीचो हो एक भाग आसतलो. खासदार पी चौधरी हांच्या फुडारपणा खाला ही समिती गोंयच्या वेगवेगळ्या भागधारकां कडेन उलोवप करतली. एकाच वेळार जाल्ले वेंचणुकेचो देशाच्या शासन आनी लोकशाय आराखड्याचेर जावपी परिणाम समजून घेवप हो ह्या चर्चेचो मुखेल हेत आसा. काणकोणांतल्या श्री मल्लिकार्जुन देवळाच्या सोबतीकरणाच्या वावरा खातीर सादारण 5.5 कोटी मंजूर जाल्यात अशी माहिती काणकोणचे आमदार आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर हांणी दिल्या. गोंय पर्यटन विकास महामंडळ ह्या पुरातन श्री मल्लिकार्जुन देवळाचे नूतनीकरण आनी सोबीतकायेचें काम हातांत घेतले. कामाचे आदेश मेळिल्ल्या दिसा सावन 240 दिसां भितर म्हटल्यार 28 मे 2027 मेरेन हें काम पुराय करपाची मोख आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेलो खबरो. राज्यातल्या शाळांनी डिजिटल साक्षरता आणि कल्पकतायेक उर्बा दिवपा खातीर गोंय राज्य शिक्षण संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळान एडोबी एक्सप्रेस फॉर एज्युकेशन हो उपक्रम सुरू करपाचो निर्णय घेतला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 कडेन सुसंगत रावन गोंय SCRTन एडोबी इंडिया आणि CSR बॉक्स याच्या आदारान गोंयच्या सरकारी आणि अनुदानीत शाळांनी हो उपक्रम इयत्ता 6वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर लागू करतले. हाच्या खाला शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांक एडोबी एक्सप्रेसाचो वापर करपाक फुकट प्रवेश मेळटलो. शाळा प्रमुखांनी ह्या उपक्रमाक पुराय सहकार्य दिवचें अशें गोवा SCRTच्यो संचालिका मेघना शेटगांवकर हांणी मागलां. राज्यान सध्या पावसान नेट धरला. हालीं सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून राज्यांतल्या धरणांनी जाल्लो उदकाचो उणाव आतां कमी जाला. उदकाच्या साठ्याचो उणावा विशयीचो प्रस्न आतां सुटावो जाला. खात्याच्या 7 जुलय 2024च्या आंकड्या प्रमाण गावणे धरणांत सगळ्यांत चड उदकाचो सांठो आसा ते फाटल्यान आमठाणे धरणांत सांठो नोंद जाला. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी आयज मडगांव नगरपालिकेंत घेतिल्ल्या लोकगाराणी सुनावणेक नागरिकांनी व्हड संख्येन उपस्थिती लायली. ह्या वेळार मंत्र्यांनी लोकांची गाराणी स्वता आयकून घेतली आनी खुबशा समस्यांचे जाग्यारच निवारण केलें. हांव लोकांच्या गाराण्यांचेर रोखडोच उपाय सोदपाचो यत्न करतां आनी लोकांची अडून उरिल्लीं कामां पुराय करपाक ताची सतत फाटपुरवण घेता अशें प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना दिगंबर कामत हांणी म्हणलां. राज्य येरादारी प्राधिकरणान नशा करून वाहन चलोवप आनी रस्तो अपघात हांचे आड खर कारवाय करपाचो निर्णय घेतला. सोरो पिवन गाडी चलयल्यार जावं अपघात जाल्यार वाहन चालकांचेर आतां गुन्यांव दाखल करतले आनी रोखडेच अटक करतले अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी म्हणलां. गोंय सरकार रेंट अ कॅब सेक्टरांत महिंद्रा थार वाहनाचेर बंदी घालतले तशेंच सद्याच्या भाड्याच्या वाहनाचेर थार गाडयेंत रुपांतरण करप बंद करतले अशें तांणी फुडें म्हणलें. AI ट्रॅफिक कॅमेऱ्यांनी 4 जुलयाक चांचणेच्या पांवड्यार 26 सुवातींचेर व्हड प्रमाणांत नेमाचें उल्लंघन जालां. हाची शिटकावणी 15 जुलय मेरेन चालू उरतली, मात ताचे उपरांत दंड घालतले अशें तांणी फुडें म्हणलें. FC गोंय तरणाट्यांचो पंगड जपानांत खेळटलो. रिलायन्स फाउंडेशन डेव्हलपमेंटल लीग हातूंत बेंगळूर FC गोंय आनी पंजाब FC हे 21 वर्सां सकयले तरणाट्यांचे पंगड जपानांतल्या थळाव्या क्लब पंगडा आड मॅच खेळटना पळोवपाक मेळटले. ह्या भोंवडेंत भारतीय फुटबॉल प्रशिक्षकांच्या कार्यशाळेचोय आस्पाव आसतलो. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान गोंया खातीर 7 ते 10 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. ह्या काळांत राज्यांतल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या कांय सुवातींनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. फाल्यां 8 जुलयाक कांय सुवातींनी 40 ते 50 किलोमीटर प्रति तास वेगान वारें व्हांवपाचो जाल्यार 9 आनी 10 जुलयाक राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी वारें मारून व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान लोकांक सादूर रावपाची शिटकावणी दिल्या. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयांतल्या शेतकी वेवसायाक चालना दिवपा खातीर सरकारचे शेतकी खातें कटिबद्ध आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. विन्सन वर्ल्डान आयोजीत केल्लो 15वो गोंय मराठी फिल्म फेस्टिवल 2024 7 ते 9 ऑगस्ट मेरेन पणजेच्या आयनॉक्स आनी माकनीज पॅलेसांत जातलो. गोवा फॉरवर्ड विद्यार्थी संघटनेन राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यांतल्यान गोंय विद्यापीठाक थेट बस सेवा सुरू करपाची मागणी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान गोंया खातीर 7 ते 10 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.